जेरेमियास 44वो आवेसूर. जेरेमियासाच्या मुणयारपणाचे निमाणे घोडीत इजिप्तांत जुदेकरां आनी स्वर्गाची राणी. इजिप्तान जियतल्या सगळ्या जुदेकरां खातीर म्हणगे मिगदोल, तापानीस, नोफ नोगरानी आनी पात्रोस वाठारांत जियेतालीं तांचे खातीर हें सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक पावलें. सरसोक्तीमोत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा: जेरुजाल्याचेर आनी जुदाच्या सगळ्या नोगरांचेर हांवें नोश्ट धाडलां तें तुमी देखलां. तांचें आयज निसणटन जालां आनी थंय कोण आनीक रावना. अशें कित्याक जालें? कित्याक तांणी खोटीं कर्तुबां करून म्हणगे पोरक्या देवांक धूप लासूंक वचून आनी तांची सेवा करून तांणी म्हजो किंव चडयलो. ह्या देवांक तीं न्हय म्हूण तुमी न्हय तुमचीं पुर्वजां वळखच नासलीं. तरी हुस्को धरून थार घेनासतना हांवें म्हज्या सेवकां प्रवाद्यांक तुमचेशीं अशें सांगून पाठयलें: ही कांटल्याची वस करूं नाकात. तिचो हांव दुवेश करतां. पूण तांणी कान दिवंकूच ना, लक्ष लायलेंच ना. आपलीं खोटीं कर्तुबां चालूच दवरलीं आनी पोरक्या देवांक धूप भेटोवचें सोडूंकूच ना. ह्या पासत म्हजो जळतो क्रोध जुदाची नोगरां आनी जेरुजाल्याचे रस्ते लासून गेलो आनी तांचें निसणटन जालें आनी तीं पाड जावंक पावलीं. आयज पर्यान तीं अशींच आसात. आनी आतां सरसोक्तीमोत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा: असलें नोश्ट तुमचेर कित्याक म्हूण तुमी हाडूंक सोदतात? जुदाच्या घराण्यांतलीं दादल्यांक, बायलांक, भुरग्यांक आनी दुदाच्या बाळांक तुमी नाच करतल्यात. तुमचे संस्थिचो कोणूच उरचो ना. कित्याक तुमच्या कर्तुबांनी तुमी म्हजो क्रोध पेटयतात. इजिप्ताच्या देसांत तुमी रावूंक आयल्यात आनी हांगा धूप भेटोवन पोरक्या देवांक तुमी बोसतात. तुमचेंच निसणटन मागून पृथ्वे वयल्या सगळ्या राष्ट्रांक तुमी एक शिरापलोली जात आनी लोकांक केळण्याचो माल जावंक सोदतात. जुदाच्या देसांत आनी जेरुजाल्याच्या रस्त्यांचेर तुमच्या पुर्वजांनी, तुमच्या राजांनी आनी तांच्या पोतिनींनी आनी शेकी तुमीच आनी तुमच्या पोतिनींनी केल्लीं खोटेपणां तुमी विसरल्यात कितें? आयज पर्यान तांणी खालतेपणान आपलो गुन्यांव वळखून घेवंक ना, न्हय म्हूण भिरांत धरूंक ना. तुमकां तशेंच तुमच्या पुर्वजांक हांवें दिल्ली समूर्त ओ नेम कायदे तांणी पाळूंक नात. ह्या पासत सरसोक्तीमोत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा: पळयात, तुमचेर नोश्ट धाडूंक हांवें थारायलां आनी जुदाचो हांव सारकोच नाश करतलों. इजिप्ताक वचून थंय रावूंक निर्णय घेतलोल्या जुदाच्या उरलोल्या जोम्याक कितें करतलो तें हांव जाणो. इजिप्तांत तांचो सत्यानाश जातलो आनी तीं सगळीं ल्हानां तशीं व्हडां इजिप्तांत तोरवारीन वो भुकेन मरून वेतलीं. आनी लोकांक कांटालो आनी शिरशिरो हाडटा तसली वस हांवें शिरापलोली जात आनी खेळण्याचो माल जातली. तोरवारीन, दुकोळान आनी पिडे शिडेन हांवें जेरुजाल्याक शिक्षा दिल्ली तशीच इजिप्तांत रावतल्यांक शिक्षा दितलो. इजिप्तांत रावलोल्या
जुदाच्या उरलोल्या जोम्यांतलो एकलो मनीस पुर्यान सुटचो ना. जुदाच्या देसांत परतून वचूंक आनी जिवोंक ती आशेतात, पूण तांचे मदलो एकलो मनीस पुर्यान जिवो उरून सुटचो ना आनी थंय परतून पावचो ना. कित्याक पळून येवन आसरो मागूंक आयिल्ल्या थोड्या जाणांक भायरावन तांचे मदलीं कोणूच परतून वेचिनात. आपल्या पत्नींनी पोरक्या देवाक धूप वोंपला म्हूण तांचे घोव जाणां आसली आनी आतां त्यो थंयसरूच उब्यो आसल्यो. तांचो मोठो जोमो आसलो. त्या भायर इजिप्त देसांत पात्रोस गांवांत रावतालो तो सगळो लोकूय थंय आसलो. त्या वेळार तांणी सगल्यांनी जेरेमियासाक असो परतीपाळ केलो. तूं सर्वेस्पराच्या नांवान आमकां आतां उलयलाय तें उतर आयकूंक आमी कबूल नाव. पूण जें सोपूत घेवन आमी करूंक थारायलां तेंच आमी करीत रावतल्यांव. हें आमचें मोन आमी आनी आमचीं पुर्वजां, आमचे राजा आनी आमचे फुडारी जुदाच्या नगरांनी आनी जेरुजाल्याच्या रस्त्यांचेर स्वर्गाचे राणयेक धूप वोंपताल्यो आनी तिच्या मानाक पियोणां अर्पिताल्यो. जशें आमी आदीं करताल्यो तशेंच आमी करीत रावतल्यो. तेन्ना आमकां पोटभर जेवण मेळटालें आनी आमी खुशाल जियेताल्यो आनी कसलेंच वायट विघ्न आमचेर येवंक नासलें. पूण स्वर्गाचे राणयेक धूप वोंपचो आनी तिच्या मानाक पियोणां ओरपूचें बंद करतोच आमी लाचार जाल्यांव आनी तोरवारीन ओ बुकेन मेल्यांव. त्या भायर बायलांनी म्हळें, जेन्ना आमी स्वर्गाचे राणयेक धूप वोंपतांव आनी तिच्या मानाक पियोणां अर्पितांव तेन्ना थावन आमच्या घोवाचो हात नासतना तिच्या मानाक आमी तिचें रुपणें घालून भाकऱ्यो भाजतांव आनी पियोणां अर्पितांव म्हूण दिसता तुका. सगळे पोरजेक दादल्यांक आनी बायलांक ताका हे भाशेन जबाब दितल्या सोमेस्तांक जेरेमियासान असो परतीपाळ केलो. जो धूप तुमी जुदाच्या नगरांनी आनी जेरुजाल्याच्या रस्त्यांचेर वोंपलो म्हणगे तुमीच तुमच्या पुर्वजांनी, तुमच्या राजांनी, तुमच्या फुडाऱ्यांनी आनी देशाच्या सर्व लोकांन वोंपलो. हाचो सर्वेस्पराक उगडास येवन हें सगळें ताच्या मनांत चडत गेलें आनी ताका इतली वीट दिसली की तुमची विखट कर्तुबां आनी तुमची कांटाल्याची कामां ताच्यान आनीक सोंसूंक जायना जालीं. ह्या पासत तुमचो देश आयज जावंक पावला. कोणूच थंय आनीक रावना तसलें एक घट्टान आनी सगळ्यांक शिरशिरो हाडटा तसलो जागो आनी लोक ताचें नांव घेवन शिराप घालता तसली सुवात. धूप वोपून तुमी सर्वेस्पराचेर आड पातोक केली. सर्वेस्पराच्या उतरांक भेरेकान केली. ताची सुमूर्त, ताचे निवाडे आनी निर्णय मांडून घेवंक ना. हाका लागून तुमी आतां भोगतात तें विघ्न तुमचेर देंवलां. उपरांत जेरेमियासान सगळे पोरजेक आनी अदीक करून सगळ्या बायलांक म्हळें, इजिप्तांत रावतल्या जुदेयकारांनो, तुमी सगळीं सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. सरसक्तीवंत सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, जें तुमी आनी तुमच्या बायलांनी तोंडान बासायल्लें तें तुमच्या हातांनी खरेंच पाळ्ळें. तुमी सांगलोलें आनी केल्ल्यो आंगवण्यो आमी जतनायेन पाळतल्यो आनी स्वर्गाचे राणयेक धूप वोंपतल्यो आनी तिच्या मानाक पियोणां अर्पितल्यो. बरें तर तुमच्यो आंगवण्यो पाळात, त्यो जतनायेन सांबाळात.
पूण इजिप्तांत रावतल्या जुदेयकारांनो सगळीं सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. म्हज्याच वर्त्या नांवान असो सोपूत घेता म्हणटा सर्वेस्पूर. आख्या इजिप्ताच्या देशांत जुदांतलो एकलोय मनीस म्हजें नांव आनी केन्नाच उच्चारचो ना. जिव्या सर्वेस्परा दुनियाच्यान अशें कोणूच म्हणचो ना. पळयात, हांव तांचेर म्हजो दोळो दवरूंक वेतां. तांकां बरें करूंक न्हय पूण तांचें निसंटन करूंक. आनी इजिप्ताक रावतलीं सगळीं जुदेयकारां तोरवारीन वो बुकेन मरतलीं आनी आखेरेक तीं नाटाक जातलीं. तरी तोरवारींतलीं सुटोन इजिप्तांत थावन जुदाच्या देशांत थोडीं जाणां परतलीं. तेन्ना इजिप्तांत येवन रावलोलो जुदाचो आख्खो उरलोलो जोमो कोणाचें उतर म्हजें ओ तांचें साकार जालें तें जाणो जातलो. आनी हांव तुमकां एक खुणा दितां, उलयता तो सर्वेस्पूर. ह्याच जाग्यार हांव तुमकां शिक्षा लायतलों. अशें ज्या उतरांनी हांव तुमकां धमकायतलों तीं उतरां पाळोन येतलीं. सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, पळयात, नेबुकदनेझर बाबिलोनियेचो राजा जुदाच्या राजा जेदेकियाचो दुस्मान आसलो आनी कशेय भाशेन ताचो जीव काडूंक रावतालो. जेदेकियाक हांवें ताचे स्वाधीन केल्लो. तशेंच आतां होफ्रा फारोक इजिप्ताच्या राजाक ताच्या दुस्मानाच्या हातांत घालतलो आनी ताचो प्राण काडल्या बगोर रावचे नात, तांचे आधीन करतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.